मॅडम आज तुम्ही डीजीपी मेळपाक गेल्ले, कित्याक कारण आशिल्लें तुमकां? पळय आज शुक्रार डीजीपी लोकांक पब्लिकांक मेळपाचो दीस आनी हांवें न्ही एक म्हजें लेटर दिलां. कितें म्हणून म्हाजें न्ही तुमकां खबर आसा हेज्या पयलीं 4-5 वर्सां पयलीं म्हाजें मोबायलाचें लोकेशन जावं हांव कोणा कडेन उलयतां खंय वयता सगळें हें काडून कोणा तरी एकट्याक दिल्लें आनी ताका लागून तलवारी सुरी घेवन म्हाज्या घरा कडेन पावले आनी हेका लागून 2 पुलीस एक PSI तितून इनॉल आसलेलो आनी एक PC आसलेलो इनॉल म्हाजें अशें लोकेशन काडून म्हाका त्रास केल्लो. हांव कांय टेररिस्ट न्हू जावं हांव खंय गुंडा न्हू जावं हांव कोणाक त्रास करता लोकांक ब्लॅकमेल करता असलें बी कांय न्हू. तर म्हाजो मोबायल सादो सिंपल धाकटोसो हो मोबायल तो कित्याक लागून लोकेशन म्हाजें काडलें वयता जावं तोय जाता जावं म्हाजो व्हडलो मोबायल दुसरो WhatsApp बी हांव म्हाजो आसा तोय मोबायल म्हाजो हें जाता. म्हणून कितें केलें हांवें SP पयलीं मेळ्ळें कित्याक हेच्या पयलीं तशें जाल्ल्या कारणान हांव सांगलेलें म्हाजें आयकोंक नासलें आनी तो तसो काण घडलेलो आनी आतां परत तशें म्हाका जावंक लागलें म्हाज्या मोबायलाचेर. कोण तरी म्हाजें लोकेशन काडटा काय कोण तरी म्हाजो हांव कोणा कडेन उलयता तो टॅप करता काय असलें म्हणून म्हाका दिसलें. हांवें SP मेळ्ळें SPन म्हाका सांगलें की तूं एक लेटर कर म्हणून आनी लेटर केला म्हणून हांवें DGक लेटर केला आनी कॉपी टू नॉर्थ SP आनी साऊथ SP केला. कारण कितें की खरेंच हांव एक लोकांक लागून काम करता एक सादें सिंपल सोशल NGO चलयता. सवेरा म्हजी NGO आसा पळय कोणाक तरी म्हाज्या बद्दल दूख आसा काय कोणाचें हांव एक व्हिडिओ करता सरकाराचे एगेन्स्ट बरें आसा जाल्यार हांव बरें उलयल्लें आसा वायट आसा जाल्यार हांव वायट उलयल्लें आसा. कोणाक कडसून काय ब्लॅकमेल करून कोणाक इतले बाकीचे करतात तशे इतले पयशे दी तितले पयशे दी अशें काय केन्ना करूंक ना. जाल्यार म्हाका म्हाजें एक कित्याक ट्रॅप करता जो कोण असो करता जाय म्हजी जाल्यार मागणी आसा यो बाबा बिंदास म्हजे कडेन विचार नाजाल्यार तुका दिसता जाय म्हाज्या अशें फाटल्यान भोंवच्या परस म्हाजें सगळें लोकेशन काडचें परस यो गुळी मार उडय म्हाका ह्या संवसारान रावपाची गरज ना. कित्याक ही भिसूडपणां ना मर्तपणां ना हेजे प्रमाणे काम करप हें म्हाका बरें दिसना. पूण हांव तांकां सांगूंक सोदता जो कोण असो करता कित्याक लास्ट टायमार SPन स्वता हांवें सांगून सुद्दां कांय जावंक ना. SP नॉर्थाचो जेन्ना खुलासो DYSP आसलेलो तेणें सांगलें कोणाचो तरी हो नंबर आसा ट्रॅप जाता म्हणून. मागीर तांकां कळ्ळें की हो ताराचो नंबर म्हणून. तशेंच परत कितें जावंक शकता कित्याक म्हाका जाता मोबायल उलयता आवाजूच येना रिंग जाता म्हणल्यार अर्दें रिंगूच जायना. कोण तरी म्हणजे हांव उलयता आसतना मदींच कोण तरी पीन लावन म्हाजें तें आयकपाक लागून तशें कितें करता काय तशें म्हाका दिसता. म्हणजे अशा रितीनी म्हाज्या मोबायलाचेर हे ट्रॅप जाता अशें म्हाका दुबाव आसा आनी हेकाच लागून हांवें DGक SPक सगळ्यांक लेटर केला हेजेर चवकशी करची आनी बरेपणान म्हाका तुमकां जिवाक तुमचो धोको आसा अशें म्हणून. ऑफकोर्स जिवाक धोको आसा. जेन्ना पयले फावटी केल्ले तेन्ना तलवारी सुरी घेवन म्हाज्या आनी तेजेर FIRय जाल्या तलवारी सुरी घेवन म्हाज्या घरा कडेन पावले. मागीर तुमी सांगा लोकेशन काडून हांव जिवाक भिना. खरें म्हणजे जाल्यार पयली गजाल आसा की हांव भिना पूण असली भ्याडपणां कोण करता पळय ताणें फेस टू फेस यो हें करप उलयतलो. दुसरी गजाल आसा हो मोबायल टॅप करून हांव कोणा कडेन उलयतां कितें उलयतां हें सगळें जाणून घेवपाचें चिंतता. हांव कोणा कडेन कितें उलयतलें कात उलयतलें म्हजें कितें वेवसाय म्हणजे जो सोशल एक्टिविस्ट आसा तेच उलयता आनी जरी तांकां हें आसा जाल्यार कितें कारण आसतलो जे तुमकां तुमचो मोबायल टॅप करपाक पळयता ते. एक तर हांव खंय तरी कोणा बद्दलूय उलयतां कळ्ळें न्ही कोणा बद्दलूय उलयतां तिडकीन बी हय हे कोणा कडेन उलयता कोणाक हेका इतली आयडिया दिता कोण इतलें कोणें अशें कितें तरी दुबाव आसतलो. पण हे टॅप करपाचे सगळे यंत्रणा पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन आहा न्हू. यंत्रणा जरी पुलीस डिपार्टमेंटाची आसले तुमी पळयला आतां सायबर क्रायमाक इतल्यो केशी येता कारण एपान कितें कितें करूंक शकता आनी खंय कोणाक नाडूंक शकता. इलेक्शनूच पळयना तूं कशें जाता तें सगळे लोक सोदतात ताका इलेक्शन कशें जाता काय म्हणून तें सुद्दां पळयना. खंय बसून खंय हें करून कशें BJP हेका पार्टीक वोट काडटात ह्या अशा रितीनी चल्ला. तुमी आतां BJP म्हणले जाल्यार खंय तरी तुमकां दिसता खंय तरी BJPचो इनवॉल्ड आसा. त्या पार्टीचे म्हणजे BJP अशें कित्याक म्हटलें हांवें की पार्टीच्या लेवलान त्या वोटिंगेचे हेका लागून तेंच्यांनी जी केल्लें आसा तुमी पळयता हॅक करतात आनी कितें करतात. BJP पार्टीचे म्हाजे कोण कितें करतले अशें म्हाका दिसना. कोण तरी असो आसूंक शकता जेका म्हाज्या पासून ताका हें आसा भिरांत आसा म्हणूनय आसूंक शकता. तुमकां खबर आसा लास्ट टायमार हांवें सांगलेलें 7-8 जाणांचे म्हाजे कडेन पेनड्रायव्ह नाटकां आहा तेंची. हेका लागून बी कोण दिले काय तारा कोणी केले काय तारा
अशें म्हणून कितें आसूं म्हळ्यार तुमचे कडेन लोकांचे हे आसा सिक्रेट आसा. हांवें कोणाक त्रास काय करूंक ना कोणाक ब्लॅकमेल करून तेंचे कडसून बाकीच्या मशीन हांवें पयशेय घेवंक ना. हांवें दवरल्या ते केन्ना तरी म्हाका त्रास जाता जाल्यार ते हांव दाखोवपाक सोदता. हे पळय हें अशें आसा बरं. सो लोक म्हणटा की तुमचे जे पेन ड्रायव्हर आसा ते म्हणटा की तुमी ब्लॅकमेल करतले आनी पयशे खावंक वयता अशें आयकूंक येता आमकां. आज पर्यंत कोणाक करूं ना. जे ब्लॅकमेल करतात तांकां कोण विचारना आनी ते ब्लॅकमेल करता जाल्यार न्हू म्हाका ते चोडवांची भिरांत दिसता. ज्या बायलांची तेतून हें आसा त्या बायलांक तांकां लज जावचें न्हू पूण अजून तरी पाशियेंस काडला. पण उदक जेन्ना तकले वयर वयतले पळय ते म्हाका ओपन करचें पडटा. ते म्हाका ब्लॅकमेल करून तांकां हें करपाचें ना. म्हाका अजिबात तांकां ब्लॅकमेल करपाचें हें ना. म्हाका फक्त एक हांवें दवरला म्हाज्या सेफ्टीक लागून. सो आतां एसपीन तुमी उलयले जाल्यार एसपीन कितें म्हणलें तुमकां? एसपीन म्हाका सांगलें की तूं लेटर एंट्री कर आनी दी लेटर एक कर तेज्या शिवाय आमकां इन्क्वायरी करूंक मेळटा. आतां डीजीक हांव मेळोंक गेलें डीजी नासलेलो. डीजी ना म्हणून हांवें कितें केलें तेंच्यांनी सांगलें म्हाका आयजीक मेळ म्हणून. आयजीक हांवें 84 ताका मेळ्ळें हांव. तेणें म्हाका सांगलें पयलीं हें काड सीन काड आनी मातशें वेवस्थीत हें कर परत हें करून परत घालून पळय तशेंच सेम जाता जाल्यार बरें आसा. ना एका वेळार सॉफ्टवेअराचेर तशें जावंक शकता असो. अशें म्हळ्यार तुमकां प्रोटेक्शन बी दिवपाचें अशें कितें म्हणल्यार प्रोटेक्शन म्हणून म्हाका नाका. कोणाचेंच प्रोटेक्शन नाका. मरपाक हांव भिना. प्रोटेक्शन घेवन हांव कितें करतलें? हांव कोण व्हडलें अशें प्रोटेक्शन दिवपाक ना. फिर बी तुमी एक नामचीन तुमचे NGO आसा आनी तुमकां नांव आसा जाल्यार